उद्देश म्हळ्यार सर कितें आसा की दयानंद कला केंद्र वर्सान वर्स एक आमगेलो गोवा ऑल इंडिया पर्यटन दीस पळय आसा 27 तारीख ह्या म्हयन्याची त्या तारखेच्या निमित्यान ऑल टुरिझम डे म्हणटात ताका त्या निमित्यान आमी हर एक प्रोग्राम हेतून भितर घेता आमगेल्या संस्थे भितर घेता दयानंद कला केंद्राच्या संस्थे भितर आनी तेन्ना जें पळय अंतीक पळय जें पळय कितें आसा तें आमी तांकां शिकयता ओमनू आमी तांकां बाल गणपती कशे बारीक गणपती कशे गणपती कसो तयार करप आनी हे गांवच्या चिकण मातयेचे कसो तरेन तयार करप कांयशे गणपती अशे आता हे पयली दीस एवढेन पुंजले तेवढेन पायले तेवढें उपता पूण हे चिकण मातयेचे गणपती जे पळय आसा ते मूळ गणपती चिकण मातयेचे आनी ते गणपती जे पळय आसा ते पारंपारीक गणपती आमगेलो आनी ती कला ही भुरग्यांक धरून सगळ्या लोकांक राज्यभर लाभची अशें म्हणून आमी तो आज एक प्रोग्राम आमगेलो एक आमच्या बाल गणपती चिकण मातये पासून करपाचो हो आमी तयार दवरलो केल्लें आनी तो आज आमी हांगा प्रॅक्टिकली करून दाखयल्लें आसा आमी कमिटीन आनी सगळ्या भुरग्यांनी भुरग्यालो सहभाग कसो मेळ्ळो हातूंत भुरग्यालो सहभाग बऱ्यांत बरो मेळ्ळो जो जो 8-9 सुमार 10 भुरगीं सुमार हांगा आमकां मेळ्ळे आनी त्या भुरग्यांनी उमेदीन हांगा गणपती बाल गणपती केल्या आनी ते सगळे हांगा आमी दवरले कडेन आसा आनी ते वचोन सगळ्यांच्यांनी पळोवपा जाता। नमस्कार, आम्ही कुडचडे वाठारांत भितर आनी कुडचडे वाठारांत भितर पळयत जाल्यार प्रसिद्ध असे चंद्रभागा तुकोबा नायक हे हायर सेकंडरी आसा आनी स्कूल आसा आनी ह्या स्कुलां भितर विविध कार्यक्रम हे वर्सभर तयार जाता। अनुप आसतलो किंवा बाकीचे कमिटी मेंबर आसतले हे प्रयत्न करता भुरग्यांक कशें फुडें काडपाचें आनी ह्या हितूंतल्यानच हे स्कूल आयज खंय तरी फुडें चल्लेलें आसा। कला क्षेत्रां भितर सांस्कृतीक क्षेत्रां भितर तशेंच शिक्षणाच्या क्षेत्रां भितर मोठे पावल मारला ते चंद्रभागा जे स्कूल आसा थंय मारलें आसा आनी हितून भितर कला केंद्र दयानंद कला केंद्र हेंच्यांनी हांगा एक उपक्रम दवरलो आसा। एक कार्यक्रम आयोजीत केलो की बाल गणपती चिकण मातयेच्यान कशी करप, कारण आयज तर पळयता प्लास्टीक ऑफ पॅरीस जे गणपती तयार करता आनी ते गणपती आमी पुजता 5 दीस आसतलो 1.5 दीस आसतलो किंवा घरांक 9 दीस पुजता आनी ते गणपती जेन्ना आमी विसर्जन करपाक वयता आयज सुद्दां आमी पळयता 1 म्हयनो जालो गणपती विसर्जन जावन पूण गणपतीक आयज पावना। हेजे खातीर भुरग्यांक तयार करप आनीक भुरग्यांक चिकण मातयेच्यान गणपती कशी तयार करप हेजे एक प्रशिक्षण हे चंद्रभागा तुकोबा हायस्कूल जे आसा कुडचडे हांकां दिल्लें आसा आनी ह्या हितूंतल्यान भुरगेय तयार जाता आनीक एक संदेश हो आमचे जनते भितर वयता। एक संदेश हो कुडचडे वाठारांत वयता, एक संदेश आमच्या राज्यांक वयता की चिकण मातयेंतल्यान गणपती हे तयार जावपाक जाय। आयज बाल गणपती जेन्ना तयार करतात तेन्ना पालक आसतले किंवा दयानंद कला केंद्राचे कमिटी मेंबर जे आसा तेवो आसतले, तशेंच जे जो आमचो देवूळकर वा कशे पद्दतीन चिकण मातयेंतल्यान गणपती तयार करप कशें स्वरूप दिवप ह्या हितूंतल्यान तांणी शिकयलें आनी भुरग्यांनी उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद जो आसा तो प्रतिसाद दिल्लो आसा। हितूंतल्यान म्हाका दिसता प्रत्येक स्कुलाक हे प्रशिक्षण जावपाक जाय। चिकण मातयेंतल्यान गणपती तयार करपाचें हें शिक्षण हे भुरग्याच्या माध्यमांतल्यान दिवपाक जाय, तेन्नाच खंय तरी हे जे प्लास्टीक ऑफ पॅरीस जे गणपतीक येता आमच्या गोंयांत ते खंय तरी बंद जातले। मागीर एक ताजें उदाहरण हे चंद्रभागा तुकोबा नायक ह्या स्कुलान हांगा दिल्लें आसा आनीक बरे पैकी दयानंद कला केंद्र हेंच्यांनी हे प्रशिक्षण दिल्ले कारणान आयज कमिटी मेंबर सुद्दां आमचे बरोबर आसा आनीक हितूंतल्यान आयज भुरगीं तयार जाता। तशेंच येणारो काळ जो आसा हो चिकण मातयेचो गणपती प्रत्येक घरांक दिसतलो हे तितकेच खरें आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।